म्हजें मागणें पावोवन तुजे मुखार येसरेस्परा म्हज्या रुदनाक कान दी. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. मोगाळ बाबडीनो, आमी क्रिस्तांवांनी प्रत्येक जावन आमच्या ह्या करावळी कर्नाटकाच्या घरांनी देसाजींनी एक मागणें चुकून आसतना म्हणचें मागणें तें जावन आसा सस्नाचो विशय दी तांकां हे सोम्या आनी निरंतर प्रकाश जे फांगोंदी समाधान ते सर आत्मे विशय घेवन दीत. आनी पोरच्या नोव्हेंबराच्या 2 तारखेर सर्व आमच्या भावा भयणी खातीर आमी मागलें, देवा दिन जाल्ल्या खातीर आमी मागलें. आमची ही पातयणी जावन आसा, हो आमचो बरवसो. आमी हांगा संवसारांत आसा थोडीं वर्सां, पूण आमकां मुखलें आखेर जायना तसलें एक शाश्वीत लांब आवक मेळटलें म्हणून आमी पातयेता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तशें आमी कितले जाण पातयेता. आमकां ससनाचें जिवीत मेळटलें आमी कितले जाण पातयेता? 50% की 100% की कितले पर्सेंट? 100%. देवाक आमी अर्गां दिवया. आमी खंडी जावन हातूंत पातयेता आनी आयचीं वाचपां आमकां हेच विशयांत एक बरी शिकवण दितात. जेजू मुखल्या जिणे विशयान हांगाची जिणी आमी जियोवन ती संपोवन मुखार आमी वेताना कितें आमकां मेळटलें आनी कसली जिणी आमकां फावो जातली म्हणून आमी आयकता. देखून देवाक आज आमी अर्गां दिवया. आमची जिणी हांगासर संपना. आमचें मरण आमच्या जिणेची आखेर न्हय, ती एक आनी एका जिणेक एका सस्नीक जिविताक ती वाट जावन आसा. जेजूचेर पातयल्ल्यांक हें एक सत खंडीत आमकां हें भाग फावो जाता. देखून देवाक आमी अर्गां दिवन आमची हांगाची जिणी ती बरी करून जियोव, एकामेकाच्या मोगांत जियोव, एकामेका खातीर जियोव आनी सेवेंत ती करसूंक आमी प्रार्थना करया. सबारपोटी आमचे मदें अशें जियोवंक आमकां कश्ट मारतात. आमच्या कुटुंबांत दादल्या स्त्रिये मदें, आवय बापाय भुरग्यां मदें, सैऱ्या धैर्या मदें, आमी काम करच्या जाग्यार आमच्या सहा ओवरड्या सवय अशें म्हणटना थोडे फावटी इल्लेशें फ्रिक्शन, टेन्शन सुरू जाता. आनी ह्या वेळार आमकां इस जिणी पुरो म्हूण भोगता जावंक पुरो आनी दुसरी जिणी खाल्याक म्हूण भोगता जावंक पुरो अशें आमकां थोडे फावटी कश्ट मारता जाल्यार, दुबाव आमच्या मनांत आसा जाल्यार आतां ताचे खातीर आमी जेजू लागीं मागया. दुबाव कांडोळे सोमया आनी आमची पातकां बोगशी म्हणून ताचे लागीं परतून मागया. देवाच्या काकुळतीचेर पातयेवन धैर्यान आनी भक्तीन आमी मागया. हांव पातकी सर्वजार बाबा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव सांगता, मनाची चिंतून तोंडांत सरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून घेवन सगळ्या दिवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पजुदा देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन.
आस्था तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वागता सोनियाचे सुख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुत्रा सोनिया देवा देवाचे शये तू संसाराचे पाप काढणार आमची काकूत तू बापाच्या उच्चार पोसा आमचे मागणे मारून घे तुझ्या पवित्र देवा बाबाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता जेसू ख्रिस्ता एकच तू पवित्र एकच तू ईश्वर एकच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थुया. सर पदवेदारा देवा आमच्या कणवड्या बापा आमचे वेली सगळी विघ्नां पयस कर अशें आत्म्याक आनी कुडीक कसलीच अडखळ नासतना खुशाल मनान तुजी साकरी करूंक आमकां कृपा दी. हो उपकार आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. आमेन. माकाबेवाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतलें वाचप. त्या दिसांनी अशें घडलें रायान 7 भावांक आपले आवय सांगता कैद केलें आनी समर्थ आडवारता तें दुकराचें मांस तांणी खावंक जाय म्हण तांकां सापकाचे आनी जेरबादाचे मार दिवन बलात्कार केलो. भावा मदल्या एकल्यान हेराचे तर्फेन म्हळें तूं आमचे कडेन विचारून आमचे कडचें कितें जाणा जावंक सोदताय. आमच्या पुर्वजाचे कायदे मोडचे प्रास आमी मरोंक तयार आसा. आपलो प्राण सोडतना ताणें म्हळें क्रूर मन जाती ह्या जिवितांतलें तूं आमकां काडून उडयशी पूण संवसाराचो राय आमकां ससना कुटयतलो कित्याक ताच्या कायद्या पासत आमी मरता. ताचे फाटल्यान तांणी तिसऱ्याक दग दिलो. तांणी ताका जीव भायर घालूंक सांगतच तांणी ती भायर घाली आनी धैर्यान हात फुडें केले आनी ही श्रेश्ठ उतरां उलयलो. सर्गान हे सांदे म्हाका दिल्ले आनी ताज्या कायद्या खातीर हांव तांची पर्वा करिना. ताचे कडचे हांव ते परतून घेतलो म्हण हांव बरवसतां. राय आनी ताचे सेवक तरणाट्याची ही उतरां आयकून अजब जाले कित्याक तो आपले कश्ट कांयच न्हय म्हण लेखतलो. हो मरतस तांणी चवथ्याक दग दिलो आनी कश्टिलो. तो आपल्या मरणाक लागीं पावलो तेन्ना ताणें म्हळें देव आमकां नव्यान जिवान करतलो म्हण ताणें आमकां दिल्ल्या बरवशान मनशाच्या हातान पडोवन मरचें बरें म्हण आमकां भोगता. पूण तुजें पुना जिवानपण केदींच जावचें ना. देवाचें उतर हें. देवाची व्हड उपकार. दोषी हांव जाता
मारता बोलो आई सोमिया तू मोजो ताळो मोजे विनोने कांदी सर्वेस पोरा दयेन म्हाका आयक तू मोगळ देवा दर्शन तुजें घे सोमिया दोशी हांव जाता दोशी हांव जाता सोम्या तुका हावास उलो मारता जापतून दी म्हाका दयाळ देवा दाखय विश्वासी पूण तूं सर्वे स्पोरा मोगन म्हाका सांबाळ दयाळा देवा दर्शन तुजें घेव सोमिया दोशी हांव जाता दोशी हांव जाता सा पावलान तेसोरीकरा बरयल्या दुसऱ्या पत्रांतले वाचप भावा भयणीनो आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आनी आमचो इतलो मोग केल्लो आनी कुरपे वरवीं काळांतली बुजवण आनी उत्तम भरवसो आमकां दिल्लो देव आमचो बाप तुमच्या काळजान धैर्य दिवं आनी हर एक बरें करण्यात आनी बऱ्या उलोवण्यान तुमकां तीर करूं भावा भयणीनो तुमचे मदें घडलेले परी सोम्याचे उतार वेगळी विस्तारूं आनी सगळ्यांनी तें जैतेवन जावं देखून आमचे पसत मागा दोस्कुऱ्या आनी कोट्या मनशां तावन आमकां सुटका लाभो म्हणून ही मागा कारण सकड मनीस सुवार्ता आत्मानिनात पूण सोमी सदांच विश्वासी तो तुमकां बोळ दितलो आनी कोट्याच्या हाताक सांपडनाशी तुमकां राखतलो आमी तुमकां फरमायलां तेच परी तुमी करतात आनी फुडेंय करतल्यात म्हूण तुमचे विशयेंत सोम्यातय आमकां पातयणी आसा देवाच्या मोगा आनी क्रिस्ताच्या सोंसणिकाया विशयांत तुमी शिक्षाक सोमीस तुमची काळजां उजवाडूं देवाचे उतार हें देवाचे उपकार सर्वेस पोराचे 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 जेजू क्रिस्त मेल्ल्या मदलो प्रथम ताका सौमैमानी पदवी ससनाच्या ससना सर्वेस पोराचे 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 सर्वेस पोर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू लुका परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुमिया त्यावेळी थोडे साधुसेव मेल्ल्यांचे जिवनपण ना म्हणटात ते जेजू सरशी येवन अशें सवाल करी लागले मेस्री कोण एकल्याचो भाव लग्न जावन भुरगें नासतना मोराद जाल्यार ताच्या भावान सरिल्ल्याचे स्त्रिये लागीं लग्न जावन मेल्ल्या आपल्या भावाक संतत उत्पन्न करी जाय म्हूण मोइजेन आमकां कायदो बरोवन गेला न्हय तर 7 जण भाव आशिल्ले मालगडो लग्न जालो आनी भुरगीं मेलो उपरांत दुसरो आनी तिसरो ताचे बायल लागीं लग्न जाले अशें 7 जण तिचे लागीं लग्न जाले आनी संतत नासतना मेले शेकी ती स्त्री मेली तर मेल्ल्यांचें जिवनपण जावच्या दिसा त्या 7 जणां भितरल्या
कोणाची बायल ती जातेली. ते 7 जण तिचे लागीं लग्न जाल्ले. जेजून तांकां जाप दिली, ह्या काळाचे दादले आनी स्त्रियो मात्र लग्न जातात, पूण मुखल्या काळाचे म्हणजे पुनर्जीवनपणाक योग्य जाल्ले दादले आनी स्त्रियो लग्न कर्ण घेनांत दिनांत. देवदूतां सारकीं ती कित्याक ती मरणांत. ती देवाचीं भुरगीं कित्याक ती पुनर्जीवनपणान वांटेली जातात. मेल्ल्यांक जिवनपण आसा म्हूण मोइजेस रुजवात दिता. जळत्या बोल्या विशयन बरोवन आसलेले कडेन सर्वेस्पराक अब्राहम असो देव, इसाक असो देव, जाकोब असो देव म्हणून तो आपयता. तर तो जिव्यांचो देव, मेल्ल्यांचो न्हय. ताका सक्कडी जिवंत आसात. देवाचे उतर हे क्रिस्त हे मोगाळ भाव भयणींनो, आयच्या वाचपाचो विशय आमकां स्पश्ट आसा, पूण थोडीं सवालां खंडीत आमच्या मनांत आसतलींच. सवालां सबार रितीची, सबार तरांची. आमी हांगा ह्या संवसारांत जिणेंत ह्या कुडी रुपार जियेता. आमकां एक कूड आसा, आमची समोळ्ळी एक आयडी आसा. आमकां ही आयडी तयार करूंक विविंगड रितीची आतां विधानां आसात. आमच्या आधार कार्डाचेर आमचे बोटाचो गुर्त आसा, तशेंच दोळ्यांची आय रेटिना ताचो गुर्ती आसा. म्हणजे एकल्याचे दोळे आनेकल्याच्या दोळ्यां बरी नात, एकल्याचो बोटाचो गुर्त आनेकल्याच्या गुर्ता बरी ना. अशें आमकां आयडी आसा. ह्या संवसारांत आमकां एकामेकाची वळख दवरूंक जाता. आमच्या कुडी वरवीं, आमच्या चलच्या नमुन्या वरवीं, उलोवच्या नमुन्या वरवीं, आमच्या थाळ्या वरवीं आमी एकामेकाची वळख धरता. आमच्या कुटुंबांत आमच्या मोगाचे मनीस येताना तांणी सांगचें म्हणून ना, तांणी चलची ती मेटांचो आवाज आयकूनच आमकां कळटा कोण आयलें म्हणून. हें सगळें आमकां ह्या संवसारांत आमी पारखूंक शकता. आनी आमचीच वळख न्हय, आमी आमच्या मुनजातींची वळख धरता. मुनजाती आमच्या प्रमाणे आमकां समजुच्या रितीन उलयनात, पूण आमकां आमच्या माजराची, आमच्या घरच्या पेट्याची, आमच्या गायरांची, रेड्यांची, अशें जानवरांची आमकां वळख मेळटा. आनी आमकां मात तांची वळख मेळची न्हय, तांकां आमची वळख मेळटा. वळख आशिल्ल्यांक ती जानवरां येवन तांचो मोग व्यक्त करतात, पूण वळख नातिल्ल्यांक ती जानवरां धांवडायतात. आमच्या घरचो पेटो आमी वेतना येवन आमचे पांय लावता, ह्या शिमटी हालयता, पूण हेर कोणी आयल्यार तस्सो पेटो कितलो जोर जाता. कित्याक त्या परकी मनशाची ताका वळख ना. आनी तो परकी मनीस आमचो न्हय म्हूण ताका कळटा. तो कोण गी म्हणलें ताका तो नेणा, पूण तो एक अपायकारी मनीस म्हणलें बरी तो चिंता, देखून ताका गोंगता. अशें आमचे मदें वळख धरूंक आमकां ही कूड आसा. ह्या संवसारी जालें, पूण आतां ह्या संवसारी आमी जियेल्या उपरांत आमी मरोन कितें जाता? आमकां विज्ञानान सांगचे प्रमाणे आमकां मरोन आमी 3 दिसांनी आमी निके पोवन 3 दिसांनी आमच्यो नाक्षयो सगळ्यो जडटात खंय. 3 दिसांनी. 4थ्या दिसा आमचे केस मागीर कुंभ जावंक सुरू जातात. पळयतना केस घट्ट आसतात, पूण 4 दिसांनी आमचे केस पिठो पिठो कुंभ जातात. 5व्या दिसा आमचो मेंदू करगोवंक सुरू जाता. आमचो मेंदू आशिल्ल्यांक खंडीत जावन. आनी 6व्या दिसा आमचे उरले कुडीचे विश्वे एकच मेकळोवंक सुरू जातात. अशें एका हप्त्या भितर आमची सदारमठाची आमचे सगळे विश्वे बदलतात. आनी 2 म्हयन्या उपरांत म्हळ्यार 60 दिसांनी आमच्या फोंडांनी उरची खाली हाडां मात्र.
हाडां मात्र. आमी तो फोंड खोंडल्यार आमकां थोडी हाडां मात मेळटात आनी त्या हाडांची आमकां वळख धरूंक जाता की खंडी जायना. आमचें तें रूप ना, तें एक साकार ना, ती हाडां ती कोणाची म्हणून सोदून काडूंक जायना. आमी त्या फोंडाचेर आमचें नांव हेरांनी दवरल्यार त्या दाळा वय असलो मनीस हांगासर न्ही केपिल्लो म्हूण आमी समजोवंक शकता. जर तर आमकां ते फोंडाचेर कांय नांव आनी ह्या कुरिसांनी दवरूं ना तर आमकां त्या हाडांची वळख धरूंक जायना. तर ही हाडां कशीं जियेतात? आमकां मुखलें जिवन आसा की वयगी हांगासर आमचें जिवन संपलें? हें सवाल आमकां दोसता. आमकां जर तर ही मात्र जिणी जाल्यार आमी इतलें बरें कश्ट कित्याक काडचे? बरी जिणी आमी कित्याक जिये जाय? आतां थोडे मनीस आसात लौकीक रितीन पळोवचे, म्हणजे तांणी म्हणचें आमकां मुखलें जिवन आसा की ना म्हूण कोणाक गोत्तू? कोणें सांगलां आमकां? कोणें सांगो ना. देखून हांगाच आसतना गमत करया म्हणून. लिव लायफ नाव. डोंट वरी अबाउट युअर फ्युचर लायफ, नेक्स्ट लायफ. वाय वरी अबाउट द नेक्स्ट लायफ? एन्जॉय नाव. आतां हांगा गमत कर, मजा कर, तुवें जोडिल्लें करसी, खा पिये म्हणून अशें म्हणचे सबार जाणां आसात. पूण आयची वाचपां आमकां मुखल्या जिविता विशयांत चिंतूंक नियाळ करूंक उलो दितात. आमची जिणी हांगासर आखेर जाली गी. निके पूण 2 म्हयन्यांनी आमचें जिवन आखेर जालें गी. आमची हाडां मागीर कुंभ जाल्या उपरांत आमकां मागीर एक आयडी नांगी. ही हाडां परतून जिवन जावंक साध्य आसात गी. पयच पुस्तक आमकां एक बरी शिकवण दिता. एजेकियल प्रवादीच्या बुकांत 30 आनी 7व्या आवास्वरांत पयल्या वळींतल्यान 10व्या वळी पर्यंत आमी वाचया. ही सुकी हाडां, सुकिल्लीं हाडां ती परतून जिवन जावंक साध्य आसा गी. जिवन जावंक साध्य आसा तर कोण ही जिवन करूंक शकता म्हणलें आमी वाचया. सरेस्पराचो हात मुचेर हायलो. ताणें सरेस्पराच्या आत्म्या उद्देशी म्हाका भायर व्हेलो आनी एक फालक्या मदें दवरलो. तें फालकें हाडांनी भरलें. तांचे मदें ताणें म्हाका भोंवडायलो. हाडां व्हड संख्येन फालक्यान पडून आसलीं आनी ती सारकी सुकली. ताणें म्हाका म्हळें, मनशा पुता, ह्या हाडाक परतून जीव येता काय? हांवें जाप दिली, सरेस्परा देवा, तें तूं जाणाय. तेन्ना ताणें म्हाका म्हळें, ह्या हाडांक प्रवाद कर आनी तांकां सांग, सुक्या हाडांनो, सरेस्पराचें उतार आयका. ह्या हाडांक सरेस्पर देव अशें म्हणटा, हांव स्वास तुमचे भितर सरसो करतलो आनी तुमकां जीव येतलो. हांव तुमचेर शिरो घालतलो आनी तुमचेर मांस वाडाशें करतलो. हांव तुमचेर कात धामतलो आनी तुमकां स्वास दितलो आनी तुमी जियेतल्यात. तेन्ना हांव सरेस्पर म्हूण तुमकां कळीत जातलें. म्हाका फरमायल्ले प्रमाणें हांवें प्रवाद केलो. हांव प्रवाद करतना एक आवाज आयकलो, एक कडकड जालो आनी हाडां लागीं सरून हाडाक हाड जडून आयलें. हांवें पळयलें आनी तांचेर म्हाका शिरो दिसल्यो. तांचेर मांस वाडाशें वाडटलें आनी खात धांपून येतली, पूण तांचे भितर स्वास नासलो. ताणें म्हाका म्हळें, स्वासाक प्रवाद कर, मनशा पुता, प्रवाद कर. स्वासाक सांग, सरेस्पर देव अशें म्हणटा, स्वासा 4 वारांतलो ये आनी ह्या मेल्ल्यांनी जियोवचे खातीर तांचेर स्वास सोड. ताणें म्हाका फरमायलेले प्रमाणें हांवें प्रवाद केलो आनी स्वास तांचे भितर सरलो. तांकां जीव आयलो आनी आपल्या पांयांचेर ती उबी रावली. व्हड एक अगणीत सैन. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द हालेलुया. हालेलुया. हांगासर पळया भाव भयणीनो, एक व्हडलेशें आश्चर्य घडटा. एजेकियल प्रवादी एका विस्तार जाग्यार, एक वॅली ऑफ ड्राय बोन्स, थंयसर सबार हाडां पळयता आनी सरेस्पर देव ताका विचारता, ह्या हाडांक जीव येवंक साध्य आसा गी? एजेकियल म्हणटा, सरेस्परा तूं जाणाय. आनी आमी आयकलें तो सगळो विवर. सरेस्पर देव एजेकियल प्रवादी सांगता, ह्या हाडांचेर प्रवाद कर.
म्हणजे देवाच्या उतरान हो प्रवादी देवाच्या नांवान ह्या हाडांक प्रवाद करता आनी ती हाडां पुरा एक जातात. विंगड विंगड आशिल्ली ती सांगाता येतात, मनशा रुपार ती येतात. ताका मांस येता, कात येता, पूण स्वास ना. आनी त्या वेळार सरस्पर देव ताका सांगता, आतां वाऱ्याक सांग, स्वासाक सांग आनी ह्या आतां सांगता आयिल्ल्या ह्या हाडांक जीव मेळो. मुगाळ भाव भयणीनो, हो एक सांकेतीक गुर्त. आमच्या जिवान हाडां सुकल्या उपरांत आखेर जायना, आमकां आनी एक जीव येतलो म्हणून. आनी हेंच आमचो स्वामी ताच्या शिकोवण्या वेळार परतून परतून आमकां सांगता. सबार फावटी हाचे विशयांत आमी जेजूनच सांगलें आयकता. जो हांवच्या वांदेलांत लाजार मरण पावल्लो तें गणीत आमी वाचता. ताचे भयणी मार्ता आनी मरी ती खंदीन आशिल्ली. जेजू तांणी खबर धाडली. जेजू पयस आशिल्लो पूण जाय म्हणूच रावलो. 4 दिसां उपरांत तो आयिल्लो आनी थंय आयल्या उपरांत मार्ता ताका भेटून म्हणटा, सोम्या तूं जर तर हांगा आशिल्लोय म्हजो भाव मरतो नाशिल्लो. त्या वेळार जेजू तिका म्हणटा, तुजो भाव जिवंत उरतलो. तांचे मदें हें संभाशण आमी आयकुया. जो हांवच्या वांदेलांत 11व्या आवास्वरांत 23व्या वळींतावन 27व्या वळी पर्यंत. जॉन 11:23-27. जेजून तिका म्हळें, तुजो भाव जिवंत उरतलो. मार्ता म्हणाली, तो निमाण्या दिसा पुनर्जिवंतपणा वेळार जिवंत उरतलो म्हूण हांव जाणा. जेजून तिका सांगलें, हांवूच पुनर्जिवंतपण आनी जीव. जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो मरत जाल्यार जियेतलो. आनी जो कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सत म्हणटा तो ससनाक मर आसना. हे तूं सत म्हणटाय? तिणें जाप दिली, वय सोमिया, संवसारांत येवचो आसलो तो क्रिस्त देवाचो पूत तुंच म्हूण हांव सत म्हणटा. हांगासर जेजूस मार्ताक एक सत उडापें करता. मार्ता म्हणटा, निमाण्या दिसा जिवंत उरच्या वेळार म्हजो भावय जिवंत उरतलो म्हणून ती तिचो भावार्थ ती उसारून सांगता. तो जेजू म्हणटा, हांवच पुनर्जिवंतपण, हांवच जिवीत. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांगासर भाव भयणीनो, आमकां जेजूचेर पातयल्ल्यांक हें सत जेजू स्पश्ट सांगता. हांवच पुनर्जिवंतपण. आतां सबार जाणां ह्या संवसारांत मेल्यात. आमचे आदी आतां शतमानांत कितलोसो लोक आमचे पयले देवादीन जाला. आमच्या कुटुंबाची देवादीन जाल्यात. व्हडले व्हडले फुडारी देवादीन जाल्यात. प्रेसिडेंट्स, प्रायम मिनिस्टर्स, पाप साहेब देवादीन जाल्यात. पूण हांचे पैकी कोणी जिवंत उठला गी? हांकां कोणाकी आतां पुनर्जिवंतपण मेळ्ळां गी? आमी जाणासले प्रमाणे कोणाकच येदोळ मेळोंक ना. पूण पुनर्जिवंतपण जाल्लो एकलो व्यक्ती आसा. आमी सर जाणाव कोण? जेजू. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. जेजूचे पुनर्जिवंतपण भाव भयणीनो आमकां हो भरवसो दिता. आनी देखून जेजू म्हणटा हांगासर, हांवच पुनर्जिवंतपण. म्हणजे जेजूय मेलो, आमचे बरीच तोय मेलो. कित्याक तोय आमचे बरीच मनीस जाल्लो. मनीसावन तो संवसार आयिल्लो, मनीसावन तो जियेलो, आमचे बरी जियेलो, आमच्या सांगाताक जियेलो, आमच्या खातीर तो मेलो. आमचे खातीर मेल्ल्यान, सता खातीर ताणें जीव दिल्ल्यान, पातकांच्या बक्षणे खातीर ताणें कुरीस वावयल्यान आज देवा बापान ताका अती उंच उबारला आनी दिलां ताका तें नांव म्हणटा सांत पावल. वर्त तें नांव सर्गी, संवसारी, पाताळी, बागोजय म्हणटा त्या नांवाक दिंबी. आनी हो जेजू म्हणटा आमकां, हांव जावन आसा पुनर्जिवंतपण, हांव जावन आसा जिवीत. हें तूं पातयताय गी? हें सवाल जेजू विचारता मार्ताक. आनी जेजू म्हणटा इतलेंच न्ही, आनी एक सत जेजू म्हणटा, कोण म्हाका पातयता, कोण म्हजेर विश्वास दवरता तो मेल्यारय जिवंत उरतलो. आनी कोण जिवंत आसा तो मरचो ना. मरचो ना म्हळ्यार कूड आमची मरची ना म्हणून अर्थ न्ही. आमकां हो भावार्थ आसा. ह्या भावार्थान आमी जियेतना आमकां पुनर्जिवंत मेळटलें म्हणून आमी समजता. देखून जॉन हांवच्या तवांदेलांत 6व्या आवास्वरांत सबार फावटी जेजू हाचे विशयांत उल्लेख करून म्हणटा. आमी थोडे वाक्य आमी वाचया.
ಜುವಾಂಚ ವಂದಲಂತ 6వ ಅವಸರಂತ ಓಲ್ಡ್ 39 आणि 40 जॉन 6:39-40. आनी म्हाका धाडलेल्याची खोशी ही ताणें म्हजी आदीन दिल्ल्यांतल्या एकल्याक सयत आमी ओगडायनाये बागार निमाण्या दिसा तांकां आमी जिवंत उठय जाय म्हूण. निमाण्या दिसा तांकां हांवें जिवंत उठय जाय. पुताक देखतेल्या आनी सतमनतेल्या प्रति एकल्याक सासनीक जिवीत मेळ्ळा जाय. पुताक देखतेल्या आनी सतमनतेल्या म्हळ्यार कोण जेजूचेर सतमनता, जेजू सतमनता ताका सासनीक जिविताची खात्री आसा. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आनी उपरांत 40 आनी 4 वळेंत, 40 आनी 7 वळेंत, 50 आनी 1 वळेंत, 50 आनी 4 वळेंत अशें जेजू सबार फावटी ह्या एका आवास्वरांतूच पुनर्जिवंतपणा आमकां शिकयता. कोण जेजूचे सतमनता की ताका पुनर्जिवंतपण खंडीत, ताका तो दुबाव ना. आनी देखूनच सांत पावल कोण पुनर्जिवंतपणा विशयां दुबावता की तांकां स्पश्ट शिकोवन दिवन धैर्यान तो सांगता. कोरिंथकारां बरयल्ल्या पयल्या वाचपांत, पयल्या पत्रांत 15व्या वासोरांत ओळ 12-19 पर्यंत आमी वाचया. 1 Corinthians 15:12-19. सांगा म्हाका क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला म्हूण आमी परगट करता जाल्यार मेल्ल्यांचें जिवंतपण ना म्हूण तुमचे भितरल्या थोड्यांनी म्हणचें कशें? मेल्ल्यांतलें जिवंतपण ना तर क्रिस्ताकी जिवंत उठोवंक ना. आनी जर क्रिस्ताक जिवंत उठोवंक ना तर आमी परगट करता तो संदेश व्यर्थ, तुमचो भावार्थी व्यर्थ. तितलेंच न्हय आमी देवाचे फटकिरे साक्षी जाता. कित्याक क्रिस्ताक ताणें जिवंत उठयला म्हूण आमी साक्ष दिल्या. कित्याक मेल्ली जिवंत जायनान तें खरें जाल्यार ताणें क्रिस्ताकी मेल्ल्यांतलो जिवंत करूंक ना म्हूण जालें. कित्याक जर मेल्ली जिवंत जायनान तर क्रिस्ती मेल्ल्यांतलो जिवंत जावंक ना. आनी जर क्रिस्त मेल्ल्यांतलो जिवंत जावंक ना तर तुमचो भावार्थ व्यर्थ, तुमी आनिकी तुमच्या पथकांत आसात. तितलेंच न्हय क्रिस्ता थंय मरोवन गेल्ली सगळीं नाश जाल्यान म्हूण जालें. ही जिणी मात्र लेखून क्रिस्ता थंय आमी बरवस दवरता जाल्यार आमची खत एरसकटा प्रासड निर्भागीपणाची. जेजून सांगलें हांव पुनर्जिवंतपण म्हणून. आनी हांगासर सांग पावल आमकां स्पश्ट शिकयता. जर तर जेजू जिवंत जावंक ना, पुनर्जिवंतपण म्हणलें ना तर आमी परगट केल्ली खबर व्यर्थ आनी तुमी पातयल्ले व्यर्थ. जर तर जेजू जिवंक जावना तर आमी शिकयलें तें फट म्हूण जालें. आनी जर तर आमी शिकयलें फट म्हूण जालें तें ती शिकोवन येदोळ बाळटी ना. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आमी जाणा भाव भयणीनो, जेजूच्या आपोस्तलांनी जेजूच्या जिवंतपणा वयर पात येवन ही परगटणी केल्ली. तांचो भावार्थ तांणी साद्या उतरांनी शिकयल्लो. कसलो भावार्थ? आमी सतमनता म्हणटा. तांचे सतमनता पयलींचे सतमनता कशें जालें? जेजू जिवंत जाला, जेजू जिवंत आसा, जीजस इज अलायव. हें जावन आशिल्लें तांचें सत. आनी ह्या सता खातीर आमी जाणाव आपोस्तल जीव दिवंकय तयार जाले. भिवूंक रे ते बिहान कुडांत लिपोवन बसले ते. जेजू जिवंत जाल्ल्या उपरांत पवित्र आत्मा तांचेर आयल्या उपरांत त्या सक्तीन बरोवन तांणी ही सताची परगटणी केल्ली. आनी हें सत तांणी सगळ्यांनी पसारलें. आनी जेजू जिवंत आशिल्ल्यान, जेजू जिवंत जाल्ल्यान तांचे परगटणी तांणी केल्ली सुवार्ता ती परगट जाली आनी आजून पर्यंत ती बाळून आसा. जर तर जेजू जिवंत जानातलो, सांत पावलान हांगा सांगचे बरी, हेरांनी आपोस्तलांनी आनी हेरांनी परगट केल्ली ती सुवार्ता येदोळ मर्ती आशिल्ली. ताका सार आसतो ना, ताका जीव आसतो ना. पूण आमी जाणाव जेजू जिवंत आशिल्ल्यान जेजूच्या नांवान आमी परगटची ती बरी खबर आजून जिवंत आसा. देखून सांत पावल हांगा कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांगता, तुमचे पैकी थोड्यांनी हें सांगचें कशें? जेजू जिवंत जावना म्हूण म्हणचें कशें? हाका आदार आसा की? हाका आदार ना. आदार खंयच्याक आसा? जेजू जिवंत जाला म्हणच्या सताक आदार आसा. कित्याक जेजू जिवंत जाल्ल्यान आज आमी ही सुवार्ता प्रगट करता. आनी आमी जाणाव आपोस्तल मात्र न्हय, ताच्या उपरांती ह्या फाटल्या 20 शतमानांनी
लोक हे सत मानून आयला आनी जेजू खातीर आपलो जीव दिवंकी लोक तयार जाला. आतांय अशें घडटा. सबार जाग्यांनी आतां क्रिस्तवांक दग दितात, जेजूचेर फातेल्यांक दग दितात. पूण आमी जाणाव आयच्या पयल्या वचपान आमी आयकले बरी ते 7 तरणाटे तांची आवय विधव तिचे मुखार तांकां निश्चुरायन खोश्टून तांकां जिवेशे मारतना ते तरणाटे भियेनात. कसलें धैर्य तांकां आयलें, कशें तांकां धैर्य आयलें ते म्हणटात. आमी आयकलें आयच्या पयल्या वचपान सबार फावटी आमी आयकलें आमकां पुनर्जीवन जावंक आसा. आमचो सरस्पर देव आमी ताच्या कायद्या प्रकार चलतना तो आमकां सोडून घालचो ना. तो आमकां पुनर्जीवन करतलो आनी देखून आमी मरनाकी भियेनाव. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हालेलुया. आनी ते रायाक विरोध येतात, रायाच्या कुशेक ते विरोध येतात, मरणाक ते तयार जातात. आनी हे धैर्य तांकां मेळ्ळें पुनर्जीवनपणाचेर आसले तांच्या भरवश्या वरवीं. आनी होच भरवसो सांत पौल आमकां सांगता कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पत्रांत हो स्पश्ट तो सांगता पुनर्जीवनपण आसल्यान आज जेजूची बरी खबर सक्कळी मानतात. आनी परतून तो सांगता उपरांत त्या आवास्वरांत तुमी तो आवास्वर वाचल्यार तुमकां समजता. कोरिंथकारांक बरयल्लें पत्र पयलें पत्र 15वा आवास्वर. सगळ्या आवास्वरांत पुनर्जीवनपणा विशयान तो विवर दिता. तर आतां सवाल हे पुनर्जीवनपण कोणाक मेळटा? साधुसेवांक मेळटा की? आयच्या पयल्या वचपान आमी आयकलें ते 7 भाव एका फाटल्यान एक ते मरतना ते रायाक म्हणटात तुका पुनर्जीवनपण मेळचें ना. कित्याक तो पुनर्जीवनपणान फात येवना. साधुसेवांक पुनर्जीवनपण मेळोवंक साध्य आसा की? भोवशा नांगी म्हूण दिसता म्हाका. कित्याक आमी पात्य नासल्यार आमकां तें फाव जावचें कशें? उडास येता म्हाका फ्रांसाच्या प्रेसिडेंटाचो, फ्रांसाचो आदलो प्रेसिडेंट फ्रांसवा मिटरॉन म्हणलो म्हळ्यार आमच्या भाशेन सांगता जाल्यार फ्रांसीस मिटरॉन, फ्रेंच भाशेन फ्रांसवा म्हणटात. हो एक नास्तीक म्हणून नांव वाडलेलो. ताणें उक्त्यान सांगलें हांव देवाचेर फातये ना, हांव देवाचेर फातये ना, हांव पुनर्जीवनपणा विशयान फातये ना अशें म्हणलो तो प्रेसिडेंट जाल्या उपरांत निवृत्त जाल्या उपरांत प्रायसो जाल्लो. आनी ताच्या उत्तर प्रायेर एका मॅगझिनाच्या एका पेपराच्या जर्नलिस्टान ताका सवाल केलें. वार्तापत्रिकेच्या एका जर्नलिस्टान ताका सवाल केलें आतां तूं मरोंक तेंक लाय कित्याक आतां तूं कितें म्हणटाय? जर तर तूं एखाद्या वेळा देवाच्या दायेन सर्गार गेल्यार थंय तुवें देवाक पळयल्यार सर्गाच्या बागलार दरवट्यार देवाक पळयल्यार तूं कितें म्हणटाय? देव तुका कितें म्हणत? देव तुका कितें म्हणत म्हणून ताका ताणें सवाल केलें. त्या वेळा फ्रांसवा मिटरॉनान दिल्ली झाप ती. तो म्हणालो खंय इफ आय गो टू हेवन अँड आय कम एट द डोर ऑफ हेवन, if I want to enter, the Lord might tell me, now that you know I exist, come in. Now that you know I exist, come in. तूं हांव ना म्हूण म्हणटाय, म्हजेर तूं दुबावताय, पूण आतां तूं जाणा जालोय हांव आसा म्हणून भितर ये. सर्गीराजा भितर ये. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हो नास्तीक जावन जियेल्लो प्रेसिडेंट म्हणटा मरच्या वेळार देव म्हाका भितर आपयतलो म्हणून. कित्याक देवाचेर फातिल्ल्याक भाव भयणीनो पुनर्जीवनपणाचो बरवसो सुकना. आनी असल्या मनशाक देव जर तर भितर स्वागत करीत आमकां देव भायर रावंक सोडीत गी? ताचेर फातिल्ल्याक आमकां देव भायर रावंक दीत गी? खंडीत ना. आमकां पुनर्जीवनपणाची खात्री जेजून दिल्या. आतां हें पुनर्जीवनपण म्हळ्यार कितें हें समजूंक आमकां कश्ट. हें पुनर्जीवनपण कोणाक फावो जाता आमकां समजता. जेजूचेर पातयल्ल्यांक पुनर्जीवनपणाचेर विश्वास दवरतल्यांक हर एकल्याक हें फावो जाता. तितलेंच न्हय, हें पुनर्जीवनपण आमकां एका बऱ्या रितीन जियोवंक आमकां एक प्रेरण दिता. एक प्रेरणात्मक कार्य हें पुनर्जीवनपण आसा म्हणून फातिल्ल्यान आमी आमची जिणी बऱ्या रितीन जियोवंक शकता.
जर तर ह्याच संवसारांत आमची जिणी आखेर जाल्ली आमकां कशेंय जियेतें आशिल्लें खुशी आशिल्लें बरी गरयत आशिल्लें डू वॉट यू वॉन्ट टू डू बी वॉट यू वॉन्ट टू बी म्हणून पूण आमी तशें जियेना आमी एकवटांत आसांव माया मोगांत आसांव हेरांक आमी बरें करता आनी आमी सस्नाक जियेतेल्या आनी त्या वेळार आमी एका जाग्यार एका वेळार मात्र न्हय आमी सदां काल उरतल्या थोड्या वर्सांक न्हय सस्नाक आमी वाचतल्या आमकां लांब आवक मेळटलें आमची जिणी मागीर आखेर जावची ना ही जिणी जेजून आमकां बसयल्या आनी ही जिणी आमकां जाय आनी ह्या जिणे खातीर आमी वावुरचे देखून आमचो भावार्थ आमी घट करया आमचे ते थोडे फावटी सोडून जातना आमी दंडलटो जावंक पुरो पूण आमी केदींच भियोवचें नाका कित्याक जेजूनच आमकां आमच्या पुनर्जीवनपणाची खात्री दिल्या कित्याक तो जिवन जाला Jesus is alive and we will be alive. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देखून जेजू म्हणटा मोइजेक देव दिश्टी पडल्या वेळार देवान सांगिल्लें हांव देव अब्रामाचो इजाकाचो जाकोबाचो आनी तो देव सगळ्या संवसाराचो तें बरें गीत आमी हांगा गावचें आसा देव अब्रामाचो देव इजाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संवसाराचो तो देव म्हजो आनी तुजो तो देव म्हजो आनी तुजो पुनर्जीवनाचो भरोसो दिल्ल्या आमच्या देवाक अर्गां जावन आमची काणीक आमी भेटोवया आमच्या उदारमनाची काणी ताका दिवया ताणें आमकां सगळें दिलां ताका आमचें म्हणलें इल्लेशें ताका दिवया काणिकेचें गीत आमी गावया म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदव्यार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकडे महिमेक आमच्या नक्या भविष्याच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव भोव मोगाळा बापा ह्या बलिदानान तुज्या पुताच्या कश्ट मरणाचो संभ्रम आमी चलयता ही आमची भेटवणी प्रसन्न जावन मानून घे आनी आमच्या दिसपडत्या जिवितान जेजूच्या कश्टांनी मोगान वांटो घेवंक आमकां कृपा दी हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराकय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक
धीन वासुया अयशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरा आनी शासनाच्या देवा सर काळी आनी सर तै जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो पातका वरवीं तुजीं भुरगीं तुजी इश्टका सोडून पयस गेल्लीं तरी तुज्या पुताच्या रक्ता वरवीं आनी पवित्र आत्म्याच्या पदवेन तुवें तांकां परतून तुजे वेंगेन घेतलीं जसो तुज्या पुता आनी पवित्र आत्म्या बराबर तूं बापा संपूर्णायेन एक तशेंच तीं संपूर्णायेन एक जावच्याक तुज्या पवित्र सभेन तूं तांकां एकवटायताय आनी तुज्या जिनस्वार कर्तृत्वांनी तुजी जणवाय वाकाणच्या तूं तांकां तुजी पर्ज जावंक आपयताय तांकां तूं क्रिस्ताची कूड आनी पवित्र आत्म्याचें मंदीर करताय देखून आतां देवदूतांच्या सर दळबारां सांगाती आमी तुजी स्तुती गायता निरंतरी Service for tu Surkani संसार ओगला तुझ्या वैभवान सही तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्वेस्वराचे नावी एका जय जय ओम सर्गी तुका जय ओम सर्गी तुका जय ओम सर्गी तुका जय बापा करस तूं पवित्र तुंस सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुखुशेन कश्ट मरण सत्संगाच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नी कराराचें हें रगत पातकांच्या बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात भावार्थाचो घोट परगटुया सोम्याची सूट तुझे मरण आमी समरता तुझे पुनर्जीवन परगटा तुझ्या येण्या सोम्याचे सूट आमी पत्रिकता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक
आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रेगात सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या बी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेला तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, लुईस पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या यासाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवन सोबरूस धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हांगासर हजार आशिल्ल्या हरी एकलांची सुमया तूं दया कर म्हूण मागता. हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती, मागे वन जुसे तिच्या पती संगाती, मागे वन धर्मदुता आनी सोर काळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर विशेष जावन सांत आर्नोल्ड आनी सांत जोसेफ तांचे बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. गरजेचे सर वस्तू फाव करच्या बापा लागीं बरवशान आमी जेजून शिकयल्या प्रमाणे मागया. आमच्या बाबा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुझी सरकार सता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या माफी तशें आमची पाप मागोस आनी आमकां काळजांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सरेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पथकांतली सुटय आनी सर्व आकातांतली वाटाय. सरकी पदवी आनी महिमा तुजी सचा आसता. सम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. तर आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय शासनाच्या शासनाक. आमेन. सौम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. ती शांती आता एकामेका लागीं आमी वांटून घेवया. पळया देवाची शेळी आमची संवसाराची सर पथकां दून काडच्या खातीर कुर्सार मरून पुनर्जीवन जाल्ली ती शेळयेच्या ह्या जेवणाक आपयली आमी निजायकी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Amor, Jula.
निवासात पावूं तूच वाड म्हाका जिवीत लाभो सर्गी निवासात पावूं जेजू तूं ये कायसा कणवळ्या बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान तुवें आमकां दादोशी केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता ह्या जेवणा वरवीं आमकां फावो जालां तें सर्गीचें बोड खऱ्या मनान केल्ले साखरेन आमचे भितर बाळच्याक तुज्या मोगाचो आत्मो आमच्या काळजांनी घाल हो उपकार आमी मागता तुज्या पुता आमच्या सम्या जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू आमेन. वसोन येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार. बापा परत्या सता तुका आमी प्रणाम करता बेसांव तुझे दी तूं आमकां सर्व आमी लाले मागता दैवीक सबुदाच्या मोगान तूं काळजान तुझ्या संपूर्ण ताका बिडार दिलो दैवीक सबुदाचो दिवो सर्वांक वांटलो ताच्या सेवेक सदां तुजी अर्नोल्ड बापा परत्या सांगता तुका प्रणाम करता बेसांव तुझे